everybody, this is Fraser Andras from the Herald Digital team here in Lokoni today, standing right in front of the church dedicated to the Savior of the world. So this church has its history dating back to the later part of the 16th century, that is somewhere around 1581, when Jesuits decided to build a church dedicated to Saint Bartholomew, which was constructed in a small ward of Lotolin that was called as Karvade. Okay, so when this church that was built in Karvade was kind of getting smaller for the growing Catholic population, it was decided that a new church had to be built. Now, where this new church was built, a place was chosen, and the new location was called Todaban. Okay, so when this new church was being built in Todaban, it is said that many of the gaonkars of Lotoli, who were very much against with the activities undertaken by the captain of the Rashol fort, who was Diogo de Rodrigues, they would come at night and demolish the church that was being built during the day. So all the efforts that were put in by the builders in the day went in vain, because they were all, the church was brought down at night, and the builders had to restart in the morning every time. So in complete frustration, they held back this work. And later on, a place that is currently where the church is being is standing was chosen to construct the church. So the church, the place that was decided for the new church was where today the current church stands, and it was completed in 1586. But here, while building this church, there was an interesting incident that happened. So it is said that the builders that were undertaking the construction suffered a lot because of excessive infestation by ants. And the priest who was in charge of the construction of the church was completely upset about the whole infestation with ants. So what he does is, he kind of hoists a flag bearing a picture of the Savior of the world, invoking his blessings and kind of praying to him to save them from the ant infestation. So to their surprise, they saw that the ants had completely disappeared. So what happens next is, because the Savior of the world had come to their rescue, they try kind of push on the side Saint Bartholomew, which was their earlier patron, and construct, and the new church that was constructed was hence dedicated to Salvador do Mundo, that is the Savior of the world. But interestingly, even though the church is today dedicated to the Savior of the world, that is Salvador do Mundo, the church still celebrates its harvest feast on the day of the feast of their earlier patron, that is Saint Bartholomew, that is on the 24th of August every year. So today, on this occasion of their feast, the club of Lotoli, that is the cultural, socio-cultural club of Lotoli, is celebrating, it has put together a very traditional game that is based on breaking of the coconut, and it is not only meant for the locals of Lotoli, but people from all across Goa. So it is an all Goa game basically, where people from different parts of Goa come and participate in this event. So let us go and see what the contestants have to say themselves. I'm Xavier Fernandez, Lotle Gaonchi Nagrik. आज आमच्या लोटले गावांत सांत बार्टोलोमियो हाची दोबाजीक परब आमच्या गावांत समारंभल्या. आनी पुर्वे सुमियार दर वर्सा हो हांगासर नाल्लांचो खेळ चलता. सुमार फाटलीं 25 वर्सां उदीक हे पुर्वे सुमियार हो नाल्लांचो खेळ हांगासर चलता. आनीक आख्खे गोंयचे, जावं तुजे नॉर्थाक म्हण, कालांगूट म्हण नाका, अंजुना म्हण नाका, सगळे वाटेचे सगळे गांवचे लोक हांगासर हो नाल्लांचो खेळ खेळपाक येतात. आनीक खुशालकायेन हो दीस आमी आख्या गोंयच्या लोकां बरोबर आमी हो खुशालकायेन सारतात. आनी ह्या पुर्वे सुमियार आमची एक परंपराय आसा. हे पुर्वे सुमियार आमी फातोड्यो करून आमच्या गांवच्या लोकांक वांटतात. तशेंच आमच्या गांवांत जें ओल्ड एज होम आसा वो आमचें शांती आविदन आश्रम आसा, थंयसरूय तेवूय लोकांक आमी ह्या पातोड्यांचो स्वाद ह्या दिसाक आमी पावयतात.
तर खऱ्यांनीच हो दीस आमकां लोटलेकारांक अदीक खुशालकायेचो, कारण ह्या दिसाक आख्खे गांवचो, आख्खे गोंयचो लोक ह्या नाल्लाच्या खेळांत भाग घेतात आनी खुशालकायेन हो दीस मनयतात. Today, if you see, are there any changes in the extent of celebration, or is it the same, or what do you have to say about it? Na, o nalla to kid, the poiling, kunchi swarsa adi zatalo, tosot, atam parin tosot zata. And what am I doing? Sogle, ya nalla che kedan te bag yata. And ya nalla che kedan chi moja mudlyar, don party, don group asat, munche opponent dani tu zo. So, itli moja oida, नाल्लाचे खेळांत खरेंच जो कोण पळोवपाक येता तो सारको उमेदीन भरता, कित्याक हो नाल्लाचो खेळ खरेंच उमेदीचो खेळ. आनी तुम्ही म्हणताले न्ही हो खेळ दोन भासांनी खेळटा म्हणून, एक हातीन धरून आनी एक जमनीर धरून, ताचे बद्दल हातीन धरून म्हणजे वन टू वन, थंय एकलो हातीन धरता आनी दुसरो तेजेर डायरेक्ट हिट करता आनी तेन्ना जो कोणाचो फुंटा तो हारता. आनी दुसरी हे आमी दोन ग्रुप करता, आनीक एके सायडीन फुडल्यान कोण आसा तो आपलो नाल्ल असो उडयता, आनीक ओपोनंट कोण आहा तो तेजेर हिट करता, आनीक जो कोणाचो नाल्ल फुट्टा तो आवट. पूण एका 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 मनशाक पांच पांच नाल्लांचो एक चान्स मेळटा. सो जे कोणाचे पयले काबार जाता तो आवट, आनी जो कोणाचो लास्ट पर्यंत उरता तो जिखता. आनी हो खेळ सांगपाचे म्हणल्यार सोशल कल्चरल क्लब आदी जावन हो करीत आयल्यात, आनी फुडाराकूय हो खेळ असोच उरचो म्हूण आमची मागणी आसा. कित्याक जायत्यो आमच्यो गोंयच्यो परंपरा काबार जायत येतात. आमची ही एक आदली परंपरा, आमचे आयचे तरणाटे जावं आमचो सोशल कल्चरल क्लब ही परंपरा सांबाळून दवरूंक सोदता. म्हणटच आमची एक विनंती सगळ्या तरणाट्यांक आनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांकूय, असल्या परंपरा ज्यो गांवांनी चलतात तातूंत तुमी भाग घेवचो, आनी ह्यो गोंयच्यो ज्यो परंपरा आसात त्यो तुमी सांबाळून दवरूंक वावुरच्यो. आणि तुम्ही नाल्ल खंयच्यान हाडटा, कसे करता? नाल्ल जो कोण खेळटा तो आपल्या भाटांतले चूज करून नाल्ल हाडटा, ती की मजा. कित्याक नाल्ल जरी तुझो मातसो वीक आसो, तूं बारीक नाल्ल तरी घेनात, पूण नाल्ल मोठो आसता. पूण जो कोण नाल्लांच्या हितून आहा ताका खबर आसता खंयचो नाल्ल कोट्टीन दाट आनी गोट्टो. म्हणटच ते नाल्ल चूज करतना ते नाल्ल हे भशेन चूज करतात जो कोट्टीन दाट आणि गोट नाल तोच घेऊन येतात, कित्याक सगळ्यांकूच जिंकपाची उमेद असता ताका लागून. ओके, आणि ते नाल पळटकच मागीर खूप काकडी जाता आसता, मागीर ताची कितें करप? ओके, व्हडा उमेदीन गांवचो लोक जो कोण हांगासर पळोवंक येता तेवूय व्हरतात, थंयसरूच जे कोण आसतात ते उमेदीन खातात, आनीक जे कोण आपले नाल हाडटात तेवूय थोडे बावटी व्हरतात. ओके, तो वेस्ट जायना तितलो. गुड. सो ऑल्सो ह्या गेमींतल्यान कसली वेस्ट जायना, गार्बेज कशी जायना, गोज टू दी अर्थ, न्ही? इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली गेम. ओके, दुसरें म्हणटा सपोज कोण पयलेच फावट खेळटा ही गेम जाल्यार ताका तुजो एडवायस कितें आसतलो, कसो करून फुडें? एक्चुली ही गेम सारकी सादी, आदी भुरगे जे भशेन गड्ड्यांनी खेळटाले ते भशेन खेळपाची. फक्त तुजो एक एम आहा तो सारको आसूंक जायो. ओपोनंट आहा तो नाल्ल स्लो उडयता, आतां आमी पळयतले तो स्लो उडयलो की ना, तो दुसरो कोण आहा तो ताच्या डायरेक्ट हिट करपाचो. सो फक्त तुजी एमूच जर सारकी आसत जाल्यार तुज्यान सोबेपणी ह्या नाल्लाच्या खेळांत तुज्यान भाग घेवं येता. आनी आतां हे तुमच्या कॉम्पिटिशनाक पयले तुमी जायतीं वर्सां पयल्या आतां, बट पार्टिसिपेशन बरें आसा? आर देर मेनी चिल्ड्रन ऑर यूथ पार्टिसिपेटींग, ऑर इट इज ओनली द ओल्ड? ना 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 ना, ह्या नाल्लाच्या खेळांत सगळे जावं तरणाटे जावं वाडलेले मदले पिरायेचे जावं अदीक जाणटे पुऱ्यांनी ह्या नाल्लाच्या खेळांत भाग घेतात. आनी हांव म्हणटालो ते भशेन व्हडा मोगान आनी उमेदीन ते भाग घेतात. अशें न्हय की खेळपाक जाय म्हणून अशें न्हय आनी जिखपाक जाय अशें म्हणून न्हय, पूण व्हडा उमेदीन ह्या नाल्लाच्या खेळांत सगळे भाग घेतात, जावं तरणाटे भुरगीं वाडलेले जाणटे पुऱ्यांत व्हडा उमेदीन ते नाल्लाच्या खेळांत भाग घेतात.
many parishes in Goa that would traditionally play this game after their Consacration Fest. A couple of them I have come across, that is, Kortali is one of the parishes that used to celebrate, or rather, you know, engage themselves into playing this game on the day of their Feast of Harvest. And also a chapel in Margao, that is the chapel dedicated to Saint Jockey in Borda, would engage their parishioners in, or rather the residents surrounding the chapel. They would come on the occasion of the feast. After after their lunch, they would all come together and play this game just outside the chapel, on the ground beside the chapel. Sadly, today this game is not being played at the Borda chapel. So two games that were played there includes one that is breaking the coconut, and the other was a game called Mittani. So both of these games are no longer played at in Borda, but however they do have a sport which is a bigger event that is hosted now at the grounds nearby. But it is very important to mention and to be appreciated that the socio-cultural club of Lotoli has taken this initiative of organizing this traditional game so that locals, especially youngsters, you know, can engage themselves into these kind of games and carry them ahead into the next generation. Also, these kind of games don't cause any they are actually a community building occasion where people tend to meet each other. You have chit chats with your friends. Otherwise, in today's times, what happens is with social media, we often tend to not know our neighbor. So when events like these happen, they definitely help in community building. So cheers to the socio-cultural group of Lotoli. ग्राउंडार येन्नाल फुटपाक म्हाका 20 वर्सां जाल्या हिंगा येता आनी 20 वर्सां 9 वर्सां विनर आहा हिंगा 9 वर्सां हांवें प्रायज जाला हिंगा आनी तेन्ना तूं येतालो तेन्ना आनी आतां मरे कितें चेंजीस आसा ना केन्नाय कितें आतां जायते फाटी हिंगा येयला हांव केन्नाय पावस पडो ना हिंगा आतां मातशें पावसाक लागून मातसो सिजन हारला मातशें नालूय बरो वचो ना मूग जायना प्रॉब्लम म्हणलें कांय ना सेम आहा त्याचे रुली पोरमणे सेम आहा आणि तुका दिसता की भुरगे इंट्रस्ट घेता ल्हान ल्हान काय आता जाला कितें आमी भुरगे कोणीसान हे इंट्रस्ट घेवन येयल्या ताका आमकां उमेद ते उमेद तो प्रायज मेळतलो म्हूण ते अशें आमचें ना देहाचे करून आमचे लागीं सगळें आहा आनी हांव सिंगर पास्कॉल तेका लागून सिंगर हांव युट्यूबार म्हाजी जायती कांतार आहा सो तूं कालांगुटचो हा कालांगुटचो कालांगुटचो कोण हिंगा लोटली येता दादीसान लोटली गोवा वेल्या म्हाजी कारांबोली ती सगळ्याक भोंवता सो हे कितल्या गांवांनी असलो हे जाता कालांगूट जाता गोवा वेल्या जाता मागीर लोटले जाता कारांबोलीन जाता आनी वास्कूय जाता म्हूण वास्को आमी पावना वास्कू जाता कुट्टाय जाता पूण ते हातीन फोडपाचे तोपपाचे तोपपाचे म्हाका लायक ना वचो ना ओके आनी कोंड्यांनी फोडटा ते केन्ना ऐकला ते कोंडो घेवन ऐकलां पूण म्हाका ते लायक जाय त्या गेमीक हांव वचोना ओके आणि तुका 9 वर्सांचो जिकलो सो घरा तुका एनकरेजमेंट मेळटा आमची फॅमिलीक जाय हे हांव फुडें येलेले आमच्या भुरग्यांक हे जायना आमच्या भुरग्यांक नाल्लाकूच आसता ना आतां आमकां एज जालेली आसा कित्याक पूण आमकां उमेद आमी कालांगूट टोर्नामेंट करता आनी बेनिफीट करता होय सेम टोर्नामेंट करता आमी आनी आमचो प्रायस सगळ्यांक नोडलो 25,000, 20,000, 15,000 आनी केन्ना आसता तो टोर्नामेंट 15 अगस्ट ओके ओके जालो ऑलरेडी येस 22 जुलय होय 22 जुलय की केन्नाय ते फेस्त 20 येता पयले 17 येता केन्नाय 20 तारखेर येता केन्नाय 22 येता पूण आमी कोणसाच्या फेस्ता दिसाकूच जाता होय ओके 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 ना सांत आलेसाच्या फेस्ताक सांत आलेस म्हणजे आमचो कोट्टेचो आस्कारी न्हू सांत आलेस कोट्टेचो बिगार त्याच्या फेस्ताक आमी तो टोर्नामेंट करता आनी कितें सांगचें आसा तुका आमी सगळ्या गांवांनी वयता नाल्ल फोडपाक आनी आमचो ग्रूप
आमचं बेनेडिक दामिया रमेश आणि याचं सिस्टम बरं हा असं प्रॉब्लेम काय ना हे सगळे म्हाका वळखता कित्याक हा जायचं आणि वस्ता हिंगा येतं म्हणजे म्हाका सगळे वळखता म्हाका बरे करता दामियां ते कलंगूट आणि जायती वर्सां एटलिस्ट 10 इयर्स पास हंगसर येता फेस्ताक आमच्या इगोजीच्या आदरात आणि बरं आम्ही हेल्ड करून बरं जिकोन आमच्या गांवगारा वयता कलंगूट आणि बरे आमकां उमेद येता हंगसर कित्याक हंगसर बरो टोर्नामेंट जाता म्हणून आम्ही हंगसर येता लोटले आणि आम्ही बरे हेवन बरे जिकोन आमकां उमेद येवन आम्ही बरे वाचून गारा वयता आमकां सदांच आमकां हांगासर येवपाक तांकांय उमेद येता कोंवटकार येता म्हणून हे भाशेन आमकांय उमेद येता देखून आमी सदांच हांगासर लोटे येवन आमी बरो हेळ करून आमच्या गांवकार वयता. ह्या हेळा कोंकणी भाशेन कितें नांव आसा लोकली कितें म्हणटा ताका लोकली म्हणटा आमी नाल्लाचो हेळ वो नाल्ल कोकोनट ट्री आनी हो खेळ फक्त कणसाच्या फेस्ताक जाता वो बाकीचे वर्साच्या बाकीच्या टायमाक हो गांवांनी खेळटा असलो खेळ हांगसर दुसऱ्या गांवांनी आपआपणाचे जेव्हा फिस्ट असतात त्या गांवांनी जातो फेस्ताकूच जाता बाकीच्या ना बाकीचे ना आमचे कलंगूटूय जाता जुवारेरूय जाता आणि लोटलेय जाता आणि जुवाबायलाय जाता आम्ही तिसर तिसरूय वयता हांगरूय येता अर्धे तिसर आसता अर्धे हांगसर मागीर ल्हान भुरग्यांक व युथांक तुजो एडवायस कितें आसतलो असल्या खेळा बद्दल ल्हान भुरग्यां जे की तांच्यांनी जॉयन जावचे कित्याक तांणी फुडें व्हरपाक जाय न्ही होय त्यांनी तांकांय इंट्रस्ट येवंक जाय जॉयन जावपाक घेवपाक आनी जेन्ना हे लोक आमचो नांव जाता केन्ना तेन्ना दुसऱ्या भुरग्यांनी फुडें सरोन तो करूंक जाय वसाय वसा आपण फेस्ता ओके आणि तुम्ही कलंगूटसान आम्ही कलंगूटसान येला सो इतले पयस जाऊन तुम्ही येता म्हटली बरीच उमेद आसा आमकां उमेद आसा तेका लागून आम्ही येता हांगासर वसाय वसा आणि मागीर तांची उर्बा वाडटा आनी की भायले लोक तेंकांय तेय हॅप्पी जाता बरे पयसान येयल्या कलंगूटसान येयल्या तेंकांय उर्बा येता until 1759 this church is said to have been served by about 28 Jesuit vicars so it was only after 1759 that this church probably came to the archdiocese of Goa so one important figure that served this church is none other than an English Jesuit priest Thomas Stephen who was a linguist of Konkani and Marathi and he is one of the priests who served this parish and hence I personally felt it was necessary to mention it here because this is something that every Goan needs to know and Father Thomas Stephen in fact has a Konkani Kendra named after him in Goa so this is some very important information for every Goan out there.
Thank you.